जे हांव सांगतले न्ही ते सारकें सांगतले आनी जे चोयलां आयकलो सांगतले. पयस वचपा नाका. आमी हे संवसारांत सगळीं पातकी. पातोक नाहलेलो मनीस ना. सगळ्यान पातकान कित ना कित केलां आसतलें. पूण आमी कित म्हणटाय, ना हांवें केन्ना पातोक केलें ना म्हण. ना, तूं सांगता न्ही जाल्यार तूं फोट मारता. तुवें कित ना कित केलाय. पूण आमी तें सोडटाय आनी दुसऱ्यांगे पातोक चोवपाक पयलीं धांवताय. दुसऱ्यान कित केलें तें पातोक. आमी विसरताय आमगे कित केलो, आमी कित केलो हाय ती पातकां. पयलीं न्ही सदां न्ही दुसऱ्यागे सोदून गेलो परोस न्ही आमी आमगे पयलीं चुपा जाय आमी किसो पात केलें ती. आनी तेजे उपरांत आमी दुसऱ्या बोट दाखोवपा जाय तो पातकी म्हूण. आपणा तर पातोक ना जाल्यार आमी दुसऱ्या बोट दाखोवचें. आनी हांव सदां म्हणटा हांव पातकी पूण हांव दुसऱ्या बोट दाखयना. आनी जो म्हाका बोट दाखयता न्ही तेकाय हांव सोडना. हे संवसारांत एसलो लोक आहा की तुज्या तोंडार इतलो बरो तो तुका सारको फूल मारता आनी तुगलें जाता तुकडच्यान तुगल्यो खबरो काडटा पूण आपणागे सांगपाना केन्नाय. दुसरो म्हणटो देवा वचोन सारकी प्रेज कोत्ताय देवा. देवा आनी सारकी आपूण नाडटाय आपणा बोगले आनी लोकांक दाखयताय मिसा वचोन की सारकी देवभोग ती म्हूण. पूण तेंक खबर आहा ती कितुली पातकी ती. पूण ती आपणाय पातोक चोयनाय. दुसऱ्यागे पातोक पयलीं चोयताय. दुसऱ्यान कित केलो आहा तें दुसऱ्या खबर करपा न्ही एक मीन ओड्डेकून लायनाय. दुसऱ्यागे उरोवपा. पूण आपणागेलें न्ही खूद आपणागे बुडकुलें सिजोत तें न्ही ती चोयनाय तें. पूण दुसऱ्यागे बुडकुल्यान तूं पयलीं चोवपा पावताय. कोण हो एसलो कोण तो तेसलो म्हूण. दुसऱ्यागेलें न्ही पातोक चोवपाचें न्ही सोंडी पयलीं आपणागे न्ही आपणागल्या लायफान कित जालां कित घोडलां तें न्ही पयलीं चोवपा जाण जावपा जाय. आनी मागीर दुसऱ्यागे चोवपा भोंवपा जाय दुसऱ्यागे लायफान कित जालें तें.